हांव डॉमिनिक फर्नांडीस ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो एक वायस प्रेसिडेंट. आमचे 5 वायस प्रेसिडेंट आसात, तांतलो हांव एक. आनी हो म्हजो व्हिडिओ बाब उदय भेंब्रे हाका ताका जबाब. ताचे उदय भेंब्रे बाब, हांवें तुजे 3 एपिसोड चोयले आनी आयकले कोंकणी भाशे वयर, मराठी भाशे वयर. पूण हांव तुका सांगूंक सोदतां सुरवातेकूच, कोंकणी मराठी भाशेचो विशय न्ही. जे ग्लोबल कोंकणी फोरम मुखार चल्लाय आनी हे आमी कोत्ताय ते कोंकणी मराठीचो विशय न्ही. कोंकणी मराठीचो विशय तुमी काडला, मावजो बाब आनी तूं. आतां हांव नको तुमी मराठीचो विशय कित्याक काडला तो, वो लोकांचें मन डायवर्ट करपाक वो तांकां खोबडून घालपाक मराठीवाल्यांक. पूण ते बाबडे ओगी आहाय. पूण कुजली हाता तुका आनी मावजो बाबाक. आमचो प्रश्न आहा रोमी लिपयेचो. जेन्ना कोंकणी राजभास जाली तेन्ना फकत देवनागरीच म्हणून गजाली. आनीक आयज 36 वर्सां जालीं देवनागरी तळमळटा. सगळे मळार देवनागरी तळमळटा. रोमी सरकाराचो आदार नासतोनाय आयज परजळटा. आख्ख्या संवसाराक जे गोंयकार शिंपडल्याय तितलेय कडेन रोमीचो वापर आनी रोमीचें बरोवप, वाचप आनी पुरगोटप जायतें आहा. जायतें आजून पासून येता. 36 वर्सां जाली उपरांत. तेज्या आदीं आमी दाडायन बुडोवन पिकोवन आमकां कोंकणी शिकयलोली देवनागरी. तो म्हणटा उदय बाब, देवनागरी लिपी ही नॅचरल लिपी. केस जावपा जाता नॅचरल जालो जाल्यार आमकां आमच्या समाजाक ती येवपा जाय आसली. आमी कितें भायले, आमी कितें एरियन्स, ड्राविडियन्स तेंचे भाशेन त्या तेंपार येयलो आमची पिळगी एन्सेस्टर्स. आमकां येवपा जाय आसली न्ही देवनागरी. कित्याक येना? नॅचरल लिपी म्हणटा न्ही तूं. नॅचरल लिपी म्हणटाय ती रोमी लिपी. कित्याक सांगता? ती आमकां कोणें शिकोवंक ना. हांवें पासून म्हज्या भुरग्यांक शिकयलो ना. पूण कांय बरी वाचताय, बरयताय. आनी जाय ती मिसाची वाचताय आनी हूंय वाचताय. कितें कोत्ताय तुका सगळें खबर आहा. रोमी लिपी सगळी वाचताय आनी बरयताय. ती बियेर पडो वो बोट्यार पडो तें प्रॉब्लेम ना. पूण देवनागरी म्हणत जाल्यार ओडी काडटाय सगळो, इवन हिंदू समाज पर्यंत. आनी जाण जावं भेंब्रे बाब, रोमी लिपी 100% गोंयच्या गोंयकारांक, नीज गोंयकारांक येता. जावं ते हिंदू, मोयर ओ क्रिस्तांव, सगळें येता. बरोवपाक आनी वाचपाक येता. देवनागरी दाडान बडयल्या पासून आज पासून येना. आसूं तो विशय कुशीन दवर. तूं आनी हिस्ट्री, तूं रामायण महाभारत रोमी हेचे कोंकणीचें सांगता न्ही मराठीचें, तें कांय उपयोगा न्ही. तें जायन गेलें. पूण तूं तें बेश्टें उस्तून घालता. तें ऑलरेडी सेटल. कोंकणीचो प्रश्न ऑलरेडी सेटल. मराठीचो ऑलरेडी सेटल. पूण तो प्रश्न न्ही. प्रश्न रोमी लिपयेचो, जो तुमी 36 वर्सां आदीं फुटयलो तो. कोंकणी पुर्जेचो आवाज म्हणटा तूं घडलोलो तेन्ना लिपयेचो विशय नासलो. सारकें, लिपयेचो विशय नासलो. आनी तूं एपिसोडां म्हणटा सगळे रामायण महाभारत सांगता. आपूण एश केलें तेश केलें, मोंतक्रुजान एश केलें तेश केलें, लुझिनान थोडी वर्सां रोमी आसचें म्हूण. थोडी वर्सां न्ही, ती 25 वर्सां आसूं जावं सगळें सांगता. पूण कोंकणी पुर्जेचे आवाज आनी हे कोंकणीचें झूज जिखपाक क्रिस्तांवाचो चड वांटो आहा म्हूण एकूय कडेन तुवें मेन्शन केलो ना. आमचे पाद्री भाव, आमच्यो माद्री भयण्यो, आमचे मोठवाशी, जावं आमचे गोंयकार बोंबोय आसले ते, संवसारा शिंपडले ते, गाल्फां आसले ते, तेंगे दुडवांनी आमी ते कोंकणी झूज जिखले. हें केन्ना तुवें मेन्शन केलो ना बाबा. उदय बाब, केन्ना मेन्शन केलो ना. क्रिस्तांवाचो चड वांट आसलो हेका लागून आमी हें झूज जिखोवन पावले. आनी लास्टाक बिल पास करचे सुवातेर
आमकां नागोयले फटोयले कोंकणी देवनागरी मानून गेले म्हणटू हॉटेल केणीक आदल्या दिसा तुमी ड्राफ्ट बील करपाक मिटींग केलोली तो सांगता तो RL भटिया आनी आमचो पाणीग्राही येयल्ले तें कितें समजता आणटिले नाल्लेस तुमी तांकां फीड केले शिवाय तांकां गोंयचे आमचे नीज गोंयकारांचें कितें समजतालें तुमी रॉंग फिडींग केलां देखून ते भाशेन आनी लिपयेचो विशय तर नासलो जाल्यार बील पास करचे आदीं थिंगा देवनागरीच अधिकृत लिपी म्हूण कशें बरयलें तो क्लॉज कसो गायलो लिपये प्रश्नाचो हो पॉयंटार हिंगसून चालू जाला लिपयेचो प्रश्न तुमी केला आनी तुमी आमकां डिस्क्रिमिनेट केले आनी लास्टाक आमचे कुस्तार तुमी फसने फोडले आमचे मोडचे क्रिस्ती समाजाक कुस्तार आनी क्रिस्ती समाजाक फटयलो 2-4 बोडकां युनिव्हर्सिटी पावली आनी ते देवनागरी तांणी पास जाले जाल्यार सगळे क्रिस्ती लोक देवनागरी समजले जाले म्हणून भेंब्रे बाब उलयता सिंधान उलय उंचे आण मिक्स करूं नाका आतां हार्डली गेले तें गेलें आतां न्यू आतां फुडलें आमगे जनरेशन कितें जातलें आमगे भुरगीं नातरां कितें जाता तेजे उलय देवनागरी शिकोवन कितें उपयोग आहा कितलीं भुरग्यां तुमी कामां लायले गव्हर्मेंटान तुमी जॉब इंटरव्यू घेता आसतना कोंकणीन घेताय तुमी ओ इंग्लिशीन घेताय ओ मराठीन घेताय तें चिंत मरे तुमकां मराठी परवडटा रुमी नाका तुमगे प्रॉब्लेम समथींग डिफरंट हिंगा भितर मेंटलिटी क्रिस्तांव आहले म्हूण क्रिस्तांव हे भाशेन सपोर्ट केलो म्हूण आमगे नुस्तेकार भावांनी पाद्रीनी माद्रीनी मोतवाशांनी हांव पासून आहलो म्हाकाय दवरलेलो कोंकणी एज्युकेशनाक PSC म्हूण जॉयंट जाल्ले प्रोग्रेसिव्ह स्टुडंट युनियन नांव तूं जाण आसतलो प्रशांत आहलो संदेश प्रभुदेसाय आहलो हांव तेन्ना वळखत तांकां सांग तुका डेजमंड आहलो आमगे ज्योतिबाई आहलें हे सगलें आमगेर पावलीं राय पावलीं आमगेर रावतालीं तेन्ना हिंदू क्रिस्तांव सेपरेट नासले आमी बाराबोर रावले राण्यान तांकां धरपाची ऑर्डर काडलोली आसूं तो विशय नाका जायते आहा तें पूण तुमी आमकां फटयले रे बाबा फटयले एक घरांत 2 जाण भाव आसत जाल्यार माय पायची ग्रेस्कायचो वांटो दोगांय भावांक वांटून वयता हें तूं कोर्टां जाणा देसली कोर्ट तूं जगोट आसतलो केस कोर्टां सो 2 जाण भाव रुमी आनी देवनागरी रुमी नागोयल केस नागोयल तुमी फकत देवनागरीकूच सगळें गेलें कशें तुमी चिंतूना मातशें पासून क्रिस्ती भुरगीं तेंगेले तांकां रोमी लिपी जाय तेंगलो फुडार आहा म्हूण चिंतूना कित्याक आनी आतां क्रिस्ती भुरगे जायते तर देवनागरींतल्यान शिकताय आनी पास जावन आहाय तांकां सरकारी जॉब कितें दिले अरे सरकारी जॉब दिवपाक थिंगा इंटरव्यू घेता कोण गोंयकार घेताय शिमे बायले आहाय ते घेताय मरे हाजेर गोंयचे राज पासून थोडे आहाय ते शिमे बायली चलयताय मरे आनी तूं ओग आहा रोमी लिपी नाका आमकां कोंकणी भाशे हें नाका तें जाता मरे तुमचे कडेन तें सारको रे पयलें गोंयचें वेरे कोण चलयताय ते जाण जाय कुटी जाय नाका तूं म्हणटालो न्हिदलोल्याक उठोवपाक सोंपें पूण जाग आसलोल्याक उठोवपाक कुस्तार आनी तुजें एक डायलॉग आहा कोंकणी पुरच्या आवाजा टायमार लोया मैदानार तुवें म्हणलोलें हे न्हिदे सॉंग घेवन आहाय सगळे आमदार मराठी हें कोत्ताय कोंकणी करूंक सोदनाय तांकां उठोवपाक तोंड उदो न्ही गरम उदो उडोवपा जाय म्हणटा तुगे उतरां गरम उदो तेंचें उडोवपा जाय लोकांक ताळयो मारले तुका आनी आयज तें उदक कोणाचें उडोवचें पडलें गरमू रोमी लिपी लोकांक कुशीन काडटाय तांकां कळ्ळें न्हू डिस्क्रिमिनेट कोताय तांकां नवें गोंय रोमींतल्यान कांय बरो पेपर काडलो तुमी सगळे एकवटान हिंदू क्रिस्तांव सगळे एकठांय जावन पेपर काडलोलें मुगे पायनूय डोनेशन दिलोलें नवें गोंय पेपर काडचें न्ही पयलें डोनेशन आयिल्लें तेन्ना कांय बरो हांव वाचतालो भुरगो आसतना कांय बरो पेपर आहलें सगळे एकवटान तुमी काम कोत्ताले मदें कोणा कॉन्डेस मारलें आनी पेपर बंद उडयले मानेल बाब काणकोणचो तो आहलो तितून तो सरप्रायज
तो ताका आयज पासून शॉक हे पेपर बंद उडयले म्हूण काय बरें चलतालें की तूं सबस्क्रायब ते कितें म्हणटा ते विक्री कितली आहली जायते आहलोली आनी आयज आसलो जाल्यार रोमी लिपी ओल त्रोनार पावताली पूण तुमी भितरल्यान कुस तोपून ती भायर उडयली आसूं परत सांगता आमचो विशय कोंकणी मराठी न्ही तुमी तो कुबळोवन घायनाकाय आमचो विशय रोमी लिपयेचो रोमी लिपयेकूय एक सारकें स्थान देवनागरी वांगडा मेळपा जाय आनी ते आमी करून घेतले ग्लोबल कोंकणी फोरम आमी घोडला उंचे पाटी मनीस न्हू आमी सादारण कॉमन मॅन तुवें स्टार्टिंगाकूय एक एपिसोडाचेर म्हणला आम आदमी पार्टी वो कोण तो तांकां फ्लोइन गायले आनी केलें म्हणून नार बाबा आम पॉलिटिक्स न्ही पॉलिटिक्स न्हू कोंकणी रोमी लिपये पासत आनी कोंकणी देवनागरी पासत आमी आहाय देवनागरी जावं रोमी लिपी आमची ती कोंकणी समजलो न्ही सो मुखार तुमी उलयता आसतना रोमी कोंकणी आनी देवनागरी कोंकणी आनी मराठी म्हणनाकाय रोमी लिपी आनी देवनागरी लिपी एक सारकें स्थान दिवपा जाय समजलो न्हू हांवें तुका हो जबाब दिला थोडक्यान दिला जायते आहा सांगपाक पूण हांव सांगना तें आनी हार्डली इतिहास तूं सांगो ते भाशेन तो इतिहास सांगनाका आमी जाणाय ऑलरेडी जाणाय तुज्या चड इतिहास जाणाय बाबा तुका आपोवपाक गाडी गेली म्हणटरी तुका गाडयेन बसून पणजे येता आसतलो आमी आमगे मोटरसायकलीन आमगे सायकल घेवन आमी भोंवताले चलोन जाल्यार चलोन भोंवताले आसूं तें नाका तो तूं इतिहास सांगत म्हूण म्हाका इतिहास सांगपा येता तो नाका आतां इतिहास म्हणटा आमगेलो रोमी वांगडा देवनागरी वांगडा रोमी लिपी एक स्थान मेळपा जाय स्टेटस आनी हें मेळत जाल्यार शिमे भायलो लोक गोंया येतो उण जातलो आनी गोंयकार आमकां क्रिस्तांवांक आनी हिंदुवांक नोकऱ्यो मेळपा चान्स आसतलो कित्याक इंटरव्यू जाता आसतना देवनागरी कोंकणी आनी रोमी कोंकणी दोनी जाण जावपा पडटल्यो तो तितलो लोक शिमे भायले तो उण जातलो हें प्रोटेक्ट करपाक आनी आमची आयडेंटिटी प्रोटेक्ट करपाक देवनागरी वांगडा रोमी लिपी गरजेची आनी आमी करून घेतले कितले आयज 50+ ग्रामसभांनी आमचे हें रेजोल्युशन पास जालां आमी ग्रावंड लेवलसून वयताय आनी आमी आतां मीट द MLAs सगळे फक्त क्रिस्तांव न्ही आमी सगळे काँग्रेस BJP आम आदमी आनी RG सगळ्यांक मेळटले सगळ्यांक आमचे बिलाचे कॉपी दितले आनी तेंचें मन कितें आहा तें चोयतले आनी उपरांत आमचें आंदोलन तीव्र कोतले तीव्र म्हळ्यार कळ्ळें न्हू टेन्स चोया बरे भाशेन आमी वयता पावपा जाय थिंग पासून पावतले आनी आमची कोंकणी रोमी लिपीन देवनागरी वांगडा एक स्थान मेळपाक वावुरतले देव बरें करूं मोग आसूं